अंडरस्टँडिंग न्ही ज्या तरेन विशयाची चर्चा जाली त्या तरेन मागीर कशें आहा म्हजो रोल जो आसा लिमिटेड रोल आसा हांगा कशें आहा ज्या विशया संदर्भांत की आयटनान पयलीं म्हणजे बिफोर SMS सुरवात करी स्टेटमेंट जो केलो त्या विशया संदर्भांतली मागीर हांवें म्हजो कन्सेंट किंवा प्रेस घेवन किंवा पयले दीस हांवें सांगिल्लें आनी तोच विशय सत्ताधारी सगळे जे आमदार आसा तांणी धरलो आनी विशय आसा तो सभाघराचो विशय आसा म्हणजे तो म्हजे पुरतोच मर्यादीत विशय ना आनी त्यामुळे आज सगळ्या जाणांनी तोच विशय धरलो आनी त्यानंतर मागीर शेवटची जो टप्पो आसा म्हणजे पयलीं हांवें अधिवेशन भंग केलें परत बंद करतकच त्यानंतर की सत्ताधारी आनी विरोधी पक्षाचे सगळे हाचे कडेन उलोवप जालें आनी चर्चा करतकच मागीर आमचे विरोधी पक्ष नेते बाबा युरिया आलेमांव हांणी ताजेर स्टेटमेंट केलो आनी विजय सरदेसायान स्टेटमेंट केलो आनी त्यानंतर मुख्यमंत्र्यान सांगलें तो विशय हो सोंपलो म्हणून तो विशय सोंपलो आयज सांग खबर फाल्यां आनी एक म्हणटा फुडें कशें पळयतले की तुमी आमदारांनी सगळ्यांनी शिस्त बाळगिची म्हणून नाही पळय एक गजाल पळय शिस्त बाळगोवप कशें आहा कांय विधानसभेचे रुल्स रेग्युलेशन आसा ते खरें म्हळ्यार सगळ्यांनी समजून घेवपाची गरज आसा म्हणजे कोण तरी गायड करता कोण तरी मिसगायड करता म्हणून ताचो स्टेटमेंट केलें जर जायत जाल्यार म्हणजे आज जसं हें जालो पळय एटर्ना बाबतींत जालो पळय एटर्ना बाबतींत आनी 2-3 गजाली जावंक शकता फुडें पूण ताणें इतल्यान त्यो थांबल्यो म्हणून तो गजाल निभायलो आनी त्यामुळे म्हणजे अभ्यास करनासतना किंवा समजून घेनासतना की हांगा आमदारांनी कशेंय वागचें न्ही कारण एक कशें आतां 2.5 वर्सां जालीं आसा म्हणजे 50% जरी आमदार जरी नवीन आयले जाल्यार तांकां शिकपाचो जो पिरियड आशिल्लो तो ऑलमोस्ट जाल्लो आसा म्हणजे हाजे नंतर हांव आनी शिकता अशें म्हणपाची पाळी आसूंक जाय त्यामुळे अजुनूय थोड्यो गजाली लक्षांत येता त्यामुळे जर हें सगळें शिस्तीन आनी जर जायत न्ही जाल्यार सगळ्यांनीच जे विधानसभेचे रुल्स रेग्युलेशन आसा ते समजून घेणे अत्यंत गरजेचें ते नवे आमदार येयले तांकां तुमी ट्रेनींग बी कितें घेतलें हाजे पयलीं ट्रेनींग दिला न्ही आमी विशय ट्रेनिंगांत न्ही सगळ्यो गजाली मरे ट्रेनींग दिवन जायना म्हणजे कामकाज जें रुटीन चलता तातूंत सिनियर लोक कशे वागता कितें आसा न्ही हे सगळ्यो गजाली आसा न्ही त्यो समजून घेवपाच्यो पण हितून दूख दिसता सर की टायम एक सत्र विधानसभेचें सत्र म्हणजे विधानसभेच्या बाबतींत आसा न्ही सबंद गोंयची जनताची अलर्ट आसा म्हणजे आज कितें जातलें आमचो आमदार कितें उलयतलो म्हणजे विरोधी लोक कितें उलयतले सत्ताधारी लोक कशे आन्सर करतले आनी कशे गोंयच्या विधायक गजाली खातीर कशे एक पार्ट आनी भाग जातलो अशें अपेक्षा आसता आनी केन्ना केन्ना अशें कांय गजाली घडटा तेन्ना लोकांक दुख्ख दिसता आनी म्हाकाय दिसता की हें सुरळीत चलपा खातीर आसा न्ही म्हणजे आज ज्यो 2 दीस जर हें जाली गजाल जाल्यो पूण फुडल्या दिसांक तरी सत्र आसा आनी वेवस्थीत आयज सान खबर आयज खबर